प्रितीच्या भावा भयणीनू, तुमकां जोन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानात मायमोगाचो येवकार. हे मीस भेटयता तुमच्या जोन एकल्याच्या इंतेसा पासून. अदीक करून मागुया जी आमची भावा भयणां पिडेंत आसात, कश्टांत आसात, वळवळ्यांत आसात, तांकां बरी सावधानी भलायकी आनी गरजेवंतांक देवाचो आदार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनू, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसोने देवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोर पदवेदार देव, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवनाका. बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जीवशी कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. दलबारांचो सर्वेस्पर अशें सांगता, आसिरियेंचे कोटा, म्हज्या रागाची बेतकाटी, म्हज्या क्रोधाचो दांडो, जाय तशें लुटूंक आनी चोरूंक रस्त्यांचो चिकल मांडयतात ते भाशेन ताका मांडोन देवधर्म नसलेल्या राष्ट्रा विरुद्ध हांवें ताका धाडलो आनी म्हाका तिडयतले परचे विरुद्ध हांवें ताका अधिकार दिलो. पूण तो अशें करूंक चिंतिनासलो. इतलें करूंक ताच्या मनान नासलें. पूण ताचें काळीज घरठाण करूंक आनी सगळ्या राष्ट्रांचो भस्म करूंक सोदताले. तो अशें म्हणटालो, म्हज्याच बावळ्याच्या बळान हांवें हें केलां आनी हांव गिन्यांनी देखून म्हजें जानवायेन तें येवजिलां. राष्ट्रांच्यो शिमो हांवें काडून उडयल्यो आनी ताच्यो ग्रेस्कायो लुटून व्हेल्यो. सदरेर बसलेल्यांक हांवें निकळावून सकलां आपटिलें. सुकण्याचे घोंटेर घाल्ले परी त्या राष्ट्रांच्यो गिरेस्कायो म्हज्या हातांनी कान घेतल्यो. सांडलेली तांतयां व्हरतात ते भाशेन सगळो संवसार म्हज्या हातांत घेतलो. कोणाचेच पाखटे हालोंक नात. कोणाचीच चोंच उक्ती जावंक ना. कसलीच चिवचिवी ना. कुराड घेवन कातरता त्या मनशा मुखार कुराड मिजास करीत व चिरप्या मुखार खरवतीच्यान आपली बडाय सांगूंक जाता. अशें जाल्यार दांडो धरता ताका दांडो दमायता आनी लाकडाचो न्हय ताका बडी उखलता अशें म्हणचें पडलें. तांच्या मजबूत झुजाऱ्यांचेर हे भाशेन दलबारांचो सर्वेस्पर भोव आसक्त करता तसली पिडा धाडतलो आनी ताच्या वैभवा खाल जळत्या उज्या सारके एक आंगठे पेटतले. देवाचे उतर हे,
देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचे केदीच सोडचो ना. सर्वेस्पर आपले पोरचे केदीच सोडचो ना. तुजे पोरजेक ते चेपतात सर्वेस्परा. तुवें वेंचून काडलेल्यांक दगदितात. विधवांचो आनी परदेशांचो जीव काडतात. अनाथ भुरग्यांक जिवेशी मारतात. जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचे केदीच सोडचो ना. वयल्यान म्हणटात सर्वेस्पर पळयना. जाकोबाचो देव चीत दिना. मुर्खांतल्या मुर्खानो समजूत घेयात. आरे पिशानो केन्ना तुमकां बूत येत. जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचे केदीच सोडचो ना. जाने कान घडला ताकाच आयकूंक येता. जाने दोळो रचला ताकाच दिश्ट ना. जो राष्ट्राक शिक्षा दिता तो खास लावचो ना. जो मनशाक जानवाय दिता ताकाच जानवाय आसची ना. जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचे केदीच सोडचो ना. कित्याक सर्वेस्पर आपले पोरचेक सोडचो ना. आपणे विंचून काडलेल्यांक तो सांडचो ना. जर ती नव्यान निती प्रमाणे जातली आनी सगळी प्रमाणीक काळजां ती मांडून घेतली. जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचे केदीच सोडचो ना. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. बापा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या धन्या, हांव तुका दिनवासता. कित्याक सर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानांक उक्तें केलें. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 11 वळी 25 ते 27. जेजून म्हणले, बापा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जानारांक आनी शान्यांक लिपोवन दवरलाय आनी सुपुर्ल्यांक उक्त्यो केलाय म्हूण हांव तुका दिनवासता. वय बापा, हेच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच वळखना बगर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच वळखना बगर एकलोच पूत आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशेन बाप दाखयता तोच. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाने तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी जेजूचे खाजगी जिवीत अनुभवता. जेजू मागणी करता आनी ह्या मागण्यांत आमी 2 भाग पळयता. पयले सुवातेर तो आपल्या बापाक आर्गां आनी दिनवासनी दिता. सगळ्या ताच्या बरेपणा पासून, ताच्या दये आनी काकुळती पासून जे जेजून अनुभवला आपल्या जिवितांत, आपल्या मिसावांत. जेन्ना आमी आमच्या खाजगी जिवितांत देवाचो आदार अनुभवता, आमचे काळीज आनी मन आपुणूच देवाक वाखाणूंक फुडें सरता. दुसरे सुवातेर जेजू देवाक आर्गां आनी दिनवास दिता आनी वाखाणता. देवान आपलो गूट धाकटुल्यांक अनेनारांक उक्तो केला. तो शाण्यांक आनी शिकलेल्या पासून पयस दवरला, गुपीत दवरला. सर्वेस्पर देव आपलो गूट साद्या मनशांक उक्तो करता. सादेपण म्हळ्यार खालतेपण. जो कोण देवाक खालतो जाता आनी काळीज आनी मन आपले देवाक उक्ते करता, तसल्यांक देव आपलो गूट उक्तो करता. जेजूच्या शिसांचे जिवीत पळयल्यार आमकां कळोन येता ते सादारण मनीस, असुशिक्षीत,
आनी जेजून असल्यांक वेचून काडले. तांणी आपणाक जेजूच्या आदीन केले खालतेपणान, आनी देवाचे गूट तांकां उक्ते जाले. जो कोण देवार आपले जिवीत पातयता, देव ताका आपले गूट उक्ते करता, आपलो आदार दिता. तांचे वरवीं देव निरंतरी आपले मिसाव आनी सर्गीचे राज बांदून हाडटा. मोगा भाव भयणीनो, आनी देखूनच आमी सदांच देवाच्या संपर्कांत आसूंक जाय. जर तर आमी देवाक जाना जाल्यार आमी ताच्याशी संपर्क करतले, आनी हो संपर्क आमी आमच्या गिन्यानान न्हय पूण सादेपणान, खालतेकायेन देवाक उलो मारून, ल्हानविकायेन जेन्ना आमी देवाशी संपर्क करता, देव आमकां आपले गूट उक्ते करता. खरीच ह्याच देण्या पासत ह्या मिसांत आमी मागोया. आमीन. संसारांतल्यो मोनजात पेटून तुका सायबा नाका जाल्यो, इतल्यो जाल्यो आनी होंक्यो भोगोनिता कोशो मानत्यो. तुज्याच मोगाळ पोता ताळोय, पातके सोयमान ताकने सोयलोय, तोच पेट तुका करता पळोय, आनी आमचेर कागलो देवोय. तुज्याच मोगाळ पोता ताळोय, पातके सोयमान ताकने सोयलोय, तोच पेट तुका करता पळोय, आनी आमचेर कागलो देवोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेश्वर मानून घेव. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरांत थंय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आम्हा समेस्तांक जिवीत सासणाचे. आपल्या महिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय, सर्वेश्वराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मरून सोसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास,
नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्बेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भावा भयणांची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजे तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवोशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडची पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमी खुशालकायेन एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थूया. सर्वेस्वर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हे पोरी सदां तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखतात तसलो फळ आमी काडूं. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मुगा भाव भयणूं, देव बरो दीस तुमकां. Ore por votarami, Elias nobis archi, Lamaro carun peci, Coshi pena pautoli, Vasuriazo sagate, Dace jevon dace bun, Sumi Jevo